Ninivegarang făcât salis dis dille devan, gini mbădlu. Tu zoni muzo, az nimanun distăr, gini mbădlă lecărit, jivitna. Tu prătver, păr deșebări, bontol emunu, devan, kai nak sangle. Sukello, arieklo, munis, păr deșebări, Ninivegarang făcut salis dis dille devan, gini mbădlu. Tu zoni muzo, az nimanun distăr, gini mbădlă lecărit, jivitna. Is munun nei, băgar jivitaci vaat, săr kezana zalle munis. Cizu zauna sa, vaat, săt, ani jivit. Kuun kelea, mohi jeg, devan mukeli gelo tya biunkurya gidyonak dhairadik zuzari gelo devak tuja mukla disani varen korunku zata God specializes giving people a fresh start dusryane dukhailele parat parat chintonu motikorn tu kityak pidest zatai Tani kelya sukek tu kityak tukat kashtitai tu jas bore apna kadir te ek poti zalne te ata tu visar ani tu fuden sar satank meswonku konachane sadhyana jesu ki sakkad lokang meswonku jauna tu je jivit gupit pale telya सोम्याक नसवल्यार पुरो आमचे सबारंचे प्रॉब्लेम किते जनात आमचे विशान बरे बोलोंचे जाय ती जन असल्यारी एकल्यान आमचे विरोध उलेलेंस आम्ही रागार पेटता जेजू की सकडांक मिसवंग जाऊंक ना आणि तू आणि हाव खंचे लेक द मोस्ट कॉमन मिथ अबाउट मनी इज दैट हैविंग मोर will make me more secure. It won't. Wealth can be lost instantly through a variety of uncontrollable factors. Real security can only be found in that which can never be taken from you, your relationship with God. Vadal re ver bandlelya ghara ki khadpar bandlelya ghara ki marle shabit urle khadpar bandlele kitya खडाप बायल्या निंगट भितरल्या निंगट बायर एक भितर आणि एक नाही इंटग्रिटी इज वॉट इट मॅटर्स जेजू मात्र हे संसारी मोरंक समून आयिल्लो हर मनीस हांगासर जियेजय म्हूण येता भद्रतेक गरज पडात म्हणून इल्ली इल्ली आस्त बदीक तो करून घेता पूण जेजू एकलो मात्र मोरंक समून ह्या संसाराक आयिल्लो तुमकां क्रिस्तावांक मेळिल्ली अती व्हड बरी खबर खंयची जनात जेजू आमचे खातीर जल्मलो म्हणचे प्रास तो आमचे खातीर मेलो म्हणलीच व्हरती बरी खबर कित्या आमी पातकी आनी गातकी म्हूण जना आसल्यारी तो आमचे खातीर मेलो न्ही एक संगती विशीं जैत्यांक जेजूक जिरोवन घेवंक जायना बेकामी रुंड्याचे परबे वेळी शास्त्री आणि फारी जीव ताका जी वेशी मारूंक सोदतात म्हणून जेजू सारखे जण आसलो शिसा पैकींतलो एकलो ताची फितूर करन आसा म्हणलें तेय तो जण आसलो तरी बाराही जणांक सांगाता बसून तो जेवता हे सत आजुनी जैत्यांक जिरवण घेवंक जायना कुर्सार उमखळताना जेजूचे मुखामळ कशें आसलें खंय इजाया म्हणटा गुवन पळोवचें तितलें आख शिकतें नातरलें कांटाळो हाडटालें विद्रूप जाल्लें तें कशें तशें जाल्लें देवपुताचें मुखामळ गितें तें मुखामळ आमचें पातक्यांचें मनशाच्या काळजांतलें पातकाचें वी कितलें मारेकार म्हूण ताच्या मुखामळार दिसता हो जानना म्हणलें तेंच तोंड कुर्साय ताका म्हणूंक पाठी सराना सांपावलून म्हणलें कितलें सत न्हय गी म्हाका कुर्सायल्ल्याच्या क्रिस्ताची जाणवाय सांगूंक जाय
आमकां संवसारी वेव्हाराची जाणवाय आसली पुरो जाचे वरवीं बोऱ्यांची पदवेदारांचें मात्र बरें जाता पूण कुरसायिल्ल्या क्रिस्ताची जाणवाय कसल्या कठोर पातक्याकी ससनाक बचाव करता. जकोने उदकाचेर चलूंक प्रयत्न केला एकच ते बुडल्यात नंतर हेराक आपले फोटी नितांनी बुडयलां. उदकाचेरी पदवी आसलेलो जेजू म्हणटा भियेनाका हांवच तो. कश्टांच्या वादळांत संपडलेल्यांक हाच्या की वर्तय दैराचे उतर दुसरें खंयचे आसा. जेजूक लगड काडटात म्हूण भियेवन डावरले ते शिस तो जिवंत जाल्लोस आपूण खुद्द मरूंक भियेना म्हणाले. पळया हे दैर तांकां खंयचे आयले. दॅट्स द पावर ऑफ रेजरेक्शन. क्रिस्त थंय जल्मल्ल्यांक संवसारी जीव काडटल्यांचे बे आसचे ना. वायट करूंक वा सत लिपोवंक सोडल्यार सडावत आमी काळोख पसंद करिना. परिचीत जाग्यांनी सयत राती उजवाडा बीन वसूंक आमी धैर घेना. भायलो काळोख इतलो भिरांत आसो तर मोतीचो आनी अत्म्याचो काळोख कितलो घोर आसनाय. ह्या मोतीच्या काळोखाक लागून कितलेशा जणांनी आपल्या दुस्मनांचो मात्र न्हय आपल्याच मोगाच्यांचो जीव काढला. कितलो व्हड तो धनी तितलो व्हड मांड ताच्या साकराक. MLS ड्रायव्हर, CMSO PA, ताचो क्लासमेट हाचो शेजारी आमी क्लोज म्हणून सांगून भोवच्या काळार सोमयान धाडलेलो शिस जावचे केदें भाग न्हय गी. तुमी कितें म्हणटात. जेजून केदी वडा जपां केल्यारी ताच्या गांवच्या लोकांनी ताका म्हळें तो सुतारेचो पूत न्हय. तशें म्हणलेंच सुतारी कांय ल्हान जायना वा पुतान केल्ल्या सदान कांय लेखा भायर जायना. निंदेची उतरां गाळण काडल्यार सकडी बोऱ्याकच पडटा. पाग दी नासता सतयल्यार वा कसल्याय संगतींनी कामेल्यांची जुलूम सल्ल्यार तांचे उद्देशी झुजूंक युनियन आसात. पूण कामगारांनी निगदीत कामाचो वेळ बेस्टो विबादन केल्ल्या लुकसानीक कोण निदीत देखून आमी मानून घेचे. आमचे मोदें धनीपण चलयतल्यान तशेंच कामगारान दोगांयनी एका कानूनाक काल जायचे. तें कानून रस्ता अंतस्करण. सर्वेस्पोरा मुखार तूं दिंभेर पडटाय तर तूं कश्टो नासचे संगतींतलो तो तुका उठोवन उबो करतलो आनी तुंस ताच्या छातयेक वळखून अजापतलोय. मोग करिनातलेल्याक सकडी आखांत निराशा हाडटा. जिवीत जड आनी ववोंग तांकणांतलो बरो जाता. मोग आसल्यार कितेंय असाध्य म्हणलें ना. मोगा मुखार कसली अडखळ सयत रावना. आमचे भोंवतणी आसच्या देवदेवींक वा सांता सांतिनेक गौरव खंडीत आसूं दी बरें. पूण उगडा सान दवरया तिंकोनी आमचे पासत मरूंक नांत. क्रिस्त मात्र आमचे पासत मेला देखून ताका मात्र आराधन फावो. जिवितांत चड आनी चड समृद्धी भितर सरतना संबंध नाका जातात. इश्टागतेची बेपारवा जाता. विश्वासपणाचेर न्हय बगार आड वाटेनी पातयेनी चड जाता. असल्या जिवीताक वर्ण पावोची समृद्धी केदाळाय अपायाची. वेळ उरताना ही समृद्धी आमकां कश्टांतले निवारची ना. बगार सर्वेस्पराचे काकुळतीन उलो मारीचे पडटा. सर्वेस्पर सर्व पदवेदार ताका कोणायच्या आदाराची गरज ना म्हूण थोडे पोटी आमी चिंतूंक पुरो. पूण निजाय की देवाक मनशाची सोडवण करूंक मनशाचो सहकार जाय जायस. अजापी रितीन देवान मनशाक आपणा विशीं मोडून घेवयेत. पूण मनशान आपलें गिन्यान वापरून खरी विसवणी करीचे म्हणून देव राखता. प्रामाणीकपणी जियेतल्याची वाट सरळ सोंपी वा जडायवीन जाता कशी. ताचे थंय सुखेदारपण ना देखून अंतस्कर नितळ आसा देखून कसली जडाय ताच्या काळजान ना देखून तो सकड संगती आनी परिस्थिती समान रितीन घेवंक शकता. केदाळा खंयच्याय विशांत सुखेदारपण भोगता मनीस विशेवांत उराना. बगार खंतीच्या सरमोणांत जळटा. हेजेकिया देवाक मानवंक जियेल्लो राय तरी
ताचा मध्यम प्रायरस मरणाची खबर प्रभादी दिताना तो देवातई रुण मागता. प्रामाणिक मनशाक लांब आवक मेळटले म्हणून जर अल्पात येण्याची मात्र न्हय हे बेसांव सभार प्रामाणिक मनशांक देवान दिल्ले. अशें आसता आपूण प्रामाणीक आसल्यारी देवान आपणा थंय नीत करूंक ना म्हूण तो चिंताना. देव ताका आनीकय 15 वर्सां सडयता. प्रामाणीक मनशाचो अत्मो देवाचे हाती आसा आनी तस्सो राखण दिव राखता म्हूण समजूंच्याक ही खुणां पुरो. जिवितांत कश्ट आयले म्हणून घडयेन खळवळ नाका. तुका राखता म्हणल्या सोम्यान ताचें उतर बदलोंक ना. घट्ट राव आनी सोम्याचेर विश्वास दवर. स्वता परिश्रम करिनासतना दुनियाच्या शेतांतलें कशें आपणा खातीर फारचें आनी एकल्याच्या वावराचो फळ हांवें कशें लुटचो म्हूण मांडणी करतल्यांच्या दारार दळदीरपण पारोप करता. जिंकोन खोटेपण येवचितात तेंच खोटेपण तांचेय पाठीक लागतलें.